देव बरो दीस दिवं तुमकां सोमेस्तांक. सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एका दिरव्या बरी. कोण एकल्याक ते मेळटा आनी तो परत्यान लिपयता आनी संतोषान वचून आपल्या आस्त बदीक सगळें विकोन ते मोलाक घेता. वय भाव भयणीनो, आज सर्गींच्या राजांत आम्हा सर्वांकी जेसू क्रिस्तान ताच्या रक्ता मारिफात आमकां मोलाक घेतला. आज आम्ही सर्गींच्या राजांत रिगोंक योग्य नाही. कोणी नितिवंत मनीस ना. आम्ही मोठी नाही बगर पातकाच्या चिखलाच्या कोणांत आम्ही लढून आसल्यो. पूण सर्गींच्या राजांत आमकां ताणें दवरिचे ताची भुरगीं जावन ताच्या दायजाचे वांटेदार आमी जायचे म्हणून बापान ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो मात्र न्ही, ताणें मरण स्विकार केलें. ताच्या रक्तान आमकां धुवन नितळ केलें आनी ताचें रगत दिवन आमकां मोलाक घेतलां. कोरिंदरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 6:19 थंयसर सांगता, तुमची कूड पवित्रत्म्याचें मंदीर आनी पवित्रत्म तुमच्या भितर जियेता. कसो? जेजू क्रिस्तान ताच्या रक्तान मोलाक घेतलां. तुमकां विकतें घेतलां. तुमी तुमच्या स्वंत कुशेचे न्ही बगर तुमच्या कुडींत हावन देवाची महिमा तुमी परगट करीचे म्हणून. वय भाव भयणीनो, आमकां आमची कूड स्वंत न्ही बगर ह्या कुडींत देवान निवास करूंक आमकां मोलाक घेतलां. आमी योग्य न्ही, आमी मातयेची मात्र मोडक्यो, पूण आमच्या भितर दिरवें दवरलां तें पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो आमकां दिरवो जावन आसा, मोती जावन आसा आनी सर्गा राजाक वेची ती वाट जेजू क्रिस्तान उक्ती केल्या मात्र न्ही, ते मोती आसल्याक मात्र सर्गा राजांत आमकां वांटेदार जावंक जाता. तर पवित्रत्म्या कशें स्विकार करूंक साध्य? तुका मोलाक घेतलां म्हणलें सत तुका जाणा जाताना तुका जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरूंक जाता आनी सर्गींचें राज तुजें जाता. जेजू क्रिस्त म्हणटा सर्गींचें राज थंय हांगा ना बगर तुजें थंय आसा. वय त्या सर्गींचें राज जावन आसा पवित्र आत्म्या मरिफात आमकां मेळचें सर्गींचें सूख समाधान आनी तें दिवंक जेजू आमचे पासून मनीस जावन आयलो. तो मेलो आनी पुनर्जिवंत जाला आनी पुनर्जिवंतपणाची सकत आमच्या भितर आसा. भाव भयणीनो, आमी सगळ्यां जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरली सकड सर्गीच्या राजाची दायजी जावन आसा. आमेन.